फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. कशी आसा तुम्ही सगळी? आज आम्ही करूया मालपोहा. त्याच्या खातीर कितें लागता ते हांवें अर्द कप मैदा आनी रवो घेतलो. दोनूय बरे मिक्स केला. ही धंय घालून हांव बरें सॉफ्ट बॅटर तयार करतले. पळयात हांवें बॅटर तयार केल्लो आसा. ताका 10-15 मिनटां तरी फुगत दवरपाचो सेपरेट. अशें हे स्प्रेड जावपाक जाय पळय ऑटोमॅटीक. तो आता आम्ही 10-15 मिनटां सायडीन काढून दवरया. तो बरो रवो आसा तो बरो फुगतलो तितून आनी तो मागीर सारको जातलो बॅटर. माझो बॅटर तयार जाल्लो आसा, पळोवू शकता तुम्ही. काय बरो तयार जाला सॉफ्ट. आता हांव एका सायडीन पॅन दवरला गरम करपाक. तितून तेल घातला. डीप फ्राय गरम जाल्ले आसा. चड सामकें गरम करपाचें ना, मिडियम गरम करपाचें आनी गॅसाची फ्लेम स्लो दवरपाची. आनी हे दवल्यान तितून बॅटर तो सोडपाचो. पळय ऑटोमॅटीक स्प्रेड जाता, म्हणजे आमचो बॅटर बरो तयार जाल्लो आसा. पॅन तीनच सोडलात. पोनान सुद्धा ते अजिबात डोसोवंक ना. आता ताका परती मारपाची. एक स्पून घेयात आनी बरें स्लो फ्लेमीचेर शिजोवनी तांकां. रवो बरो फुगलेलो म्हणून ते फुगतात. पळयात काय बरें भाजलेले आसा. त्यांचो कलर बी चेंज जाल्लो आसा आनी स्लो हेजेर फ्राय करून घेतला. आता आमी एका प्लेटीन काढून घेवया. हे बरे भाजलेले आसा. कलरय बरो चेंज जाल्लो आसा. एका प्लेटीन काढून घेवया. पळयात काय बरे भाजलेले आसा. एका सायडीन साखरेचो पाक दवरला, खतखत पाक. तितून 4 स्पून हांवें साखर घातला. 5 वेलच्यो घातलात. ताका एक बरो बॉयल येवनी आनी तो मागीर सेपरेट दवरात. साखरेचो पाक आमचो बरो बॉयल जाल्लो आसा. ताका मातशी थंड करपाक दवरया. सामकें थंड करपाचें ना. जशें आमचें बोट बुडटा पळय तशें ताका थंड करपाचें. चडय थंड करपाचें ना. मातशी गरम आनी मातशी थंड दवरपाची. हांवें तशें करून सगळें भाजून घेतलेलें आसा. आनी आमचो साखरेचो पाक पळयात बोट वयता तशें थंड जाल्लो आसा. आतां आमी हे भाजलेले तितून घालपाचे, साखरेच्या पाकान घालपाचे. तांकां डीप बुडोवपाचे भितर. पळयात आमचे मालपोहा रेडी जाल्ले आसात. पळोवू शकतात काय बरें दिसता. कोणाक कोणाक माझी रेसिपी आवडली ती कमेंट करून सांगात. लाईक करात, सबस्क्राईब करात. थँक्यू. बाय बाय. मेळटा नेक्स्ट ब्लॉगान.